सध्या हांव आसा आल्दोना, जे आल्दोनचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा थंयच्यान जो म्हापशे वटेन रोड गेला त्या रस्त्याचेरूच हांव उबें आसा। हांगा जर म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयशात जाल्यार लोकांनी इतलो कचरो हाडून उडयल्लो आसा। हांगा ब्लॅक स्पॉट जाल्लो आसा। हांगा पंचायतीन नो गार्बेज झोन असो बोर्ड मारिल्लो आसा। तरी आसतना लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज उडयता। आनीक एक म्हत्वाचें सांगचें म्हळ्यार हांगा जी गार्बेज उडयला तितूर एक मिरर आसा। कोणूय हांगा चलतना तो कोणाच्या पांयाक लागूं शकता। इफ कोणाक हांगा चुकोन जर समज एक एक्सिडंट जालो, बिकॉज हांगा जो रोड आसा हो खूबच ल्हान आसा, कोणाक जर एक्सिडंट जालो जाल्यार तो जो ग्लास आसा तो कोणाच्या पांयांक लागूं शकता और आनी कोणाक मेजर दुखापत जावं शकता। पंचायतीन हांगा नो गार्बेज झोन असो बोर्ड मारला, पूण तरी आसतना लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज उडयता। पंचायतीन जी कोणाक ही पंचायतीक लागता तेंच्यांनी ही गार्बेज आयज कलेक्ट करपाची गरज आसा, बिकॉज हे जे गार्बेजीन जे म्हणा कोणाचे ग्लास आनी कितें आसा तितूर कोणाक दुखापत जावं शकता। पंचायतीन आयज हेजेर थर कारवाय करपाची गरज आसा, बिकॉज वयता थंय आमी पळयतात लोक हाडटा आनी कचरो उडयता। आयज लोकांक एक आमी दर फावटी एक लोकांक विनंती करता की लोकांनी हांगा गार्बेज उडोवची न्हय। कितलेशेच दीस जाले हांव पळयता की हांगा ही गार्बेज अशीच पडिल्ली आसा, कोणूच ती गार्बेज कलेक्ट करपाचें काम करिना। लोक हाडटा आनी गार्बेज उडयता। Nitiksha Gaokar, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.